आपले घर तोडपा मागे पूजा शर्मा जी दिल्ली बिल्डर आसा हांचो कांयच हात ना। तांकां हे बद्दल कांयच खबर ना आनी तांचो एक रिप्रेझेंटेटिव्ह येवन आमकां कळयलां की हे सेल डीड जी केल्या ती कॅन्सल करतली। तशेंच पूजा शर्मा तुमचें घर सगळें बांदून दितली। ताका लागून आमकां पूजा शर्मा विरुद्ध कसलीच कंप्लेन करपाची ना आनी जी कितें कंप्लेन केल्या त्यो आमी फाटीं घेता अशें आसगांव आगरवाडीकर अकस्मात घेतलेल्या ह्या यू टर्नान सबंद गोंयकारां मदीं निराशा पसरल्या। सबंद गोंयकारांनी आगरवाडीकर फॅमिलीक तेंको दिल्लो। खुद ओपोजिशन्स स्थानीक आमदार मुख्यमंत्री त्या जाग्यार येवन गेल्ले। तांणी तांकां आश्वासन दिल्लें। इतलें आसतना सुद्दां आगरवाडीकर फॅमिलीन हे असो विचार कित्याक केलो आनी अशें स्टेप कित्याक घेतलें हे कडेन सगळ्यांची नजर लागून आसा। तांचेर कसलो दबाव आसलो काय कितें हेचेर लोकांची नजर आसा। पूण हे फुडें बिल्डर लॉबी जी आसा हांकां खंय तरी अशी मनमानी करपाक प्रोत्साहन मेळटलें। तशेंच गोंयान ज्यो जमनी ज्यो आसा ह्यो खंय तरी सेफ ना। ताका लागून मुखेलमंत्र्यान येता ते अधिवेशनाक खंय तरी कडक पावल उबारपाची गरज आसा अशें गोंयकारांचें म्हणणें आसा। हें जर केल्लें ना जाल्यार गोंयच्यो जमन्यो अश्योच खातल्यो आनी अशेंच गोंयचे जे टेनंट आसा आनी कूळ मुणकार जे आसा हांकां त्रास जातले। गोंयांत जमनी विकपाचें प्रमाण भरपूर मोठ्या प्रमाणांत चल्लां। तशेंच दिल्ली आनी उरलेले बिल्डर लॉबी जे आसा हांगसरली सगळी बिल्डर लॉबी येवन ह्यो जमनी कब्जा करपाक लागल्या। ताका लागून सरकारान खंय तरी कडक पावल उबारपाची गरज आसा आनी गोंय सांबाळपाची गरज आसा।